सरकाराचे ब्युटिफिकेशनाची कामा वचत थंय पळोवपाक मेळटा, पूण ताजो फायदो मात कोणाकच जायना। पैशांचो इबाड। WRD खात्यान काणकोणांतल्या दापट माड्डीतळप वाठारांत लाटबाय बांदली खरी, पूण ताजो थळाव्या लोकांक तशेंच रानटी जनावरांक कसलोच फायदो जावंक नाशिल्ल्यान लोक फुर्योज जाल्यात। ही बांय फकत नांवांक बांदल्या काय कितें, काय तिका पळोवन आमी तान भागोवप? थळाव्यांक प्रस्न सतायता। आयकात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट। अशाच पद्धतीन ब्युटिफिकेशनाच्या नांवान सुमार 45 लाख खर्च करून WRD डिपार्टमेंटान दापट माड्डीतळप हांगासर आशिल्ल्या लाटबांय हांगासरल्या ह्या बांयचें अशा तरेन हें रिनोवेशन केलें। आनी हांगासरल्या सभोवताली जे वेगवेगळे तरेचें जीवन आशिल्लें, त्याच बरोबर शेती आशिल्ली, ह्या सगळ्या गजालीचेर तांच्यांनीच एक प्रकारे दुश्काळ हाडलो। खंयच्याय पद्दतीचे जलस्रोत आसूं, ते WRD डिपार्टमेंटान ते तशाच तशे सांबाळपाक जाय। जेन्ना ते तशाच तशे सांबाळटा, तेजे सरभोंवतणी आशिल्ले वेगवेगळ्या पद्दतीचे जीवन हे त्या तळ्याचेर किंवा त्या जलस्रोताचेर सुखरूप जगता। पूण WRD डिपार्टमेंट ब्युटिफिकेशनाच्या नांवान लाखांनी पयशे मोडटा आनी ताजे मॉडिफिकेशन करता, आनी मॉडिफिकेशन केल्या उपरांत ताजे सभोवताली आशिल्ले जे जीवन आसा तें त्या जलस्रोताचो योग्य पद्दतीन उपभोग घेवपाक शकना, आनी तें जीवन आसा तें पूर्णपणे नश्ट जाता। एक प्रकारे त्या सभोवतालच्या जिवनाचे दुश्काळ येता। खंयच्याय पद्दतीचे जलस्रोत आसूं, ते WRD डिपार्टमेंटान ते तशाच तशे सांबाळपाक जाय। जेन्ना ते तशाच तशे सांबाळटा, तेजे सरभोंवतणी आशिल्ले वेगवेगळ्या पद्दतीचे जीवन हे त्या तळ्याचेर किंवा त्या जलस्रोताचेर सुखरूप जगता। पूण WRD डिपार्टमेंट ब्युटिफिकेशनाच्या नांवान लाखांनी पयशे मोडटा आनी ताजे मॉडिफिकेशन करता, आनी मॉडिफिकेशन केल्या उपरांत ताजे सभोवताली आशिल्ले जे जीवन आसा तें त्या जलस्रोताचो योग्य पद्दतीन उपभोग घेवपाक शकना, आनी तें जीवन आसा तें पूर्णपणे नश्ट जाता। एक प्रकारे त्या सभोवतालच्या जिवनाचे दुश्काळ येता। आदले जे आमचे लोक आशिल्ले, ते आपल्या उदक जाय म्हणून आपूण ज्या जाग्यार रावता किंवा शेतां भाटां करता त्या जाग्याचेर ते बांय खणटाले, आनी बांयतलें उदक हाडपा खातीर ते आपल्या पद्दतीन एक नवे टॅक्नोलॉजीचो शोध घेताले। आनी अशाच पद्दतीची एक टॅक्नोलॉजी म्हळ्यार लाठीचें उदक काडप। हे लाठीच्या उदक काडपाच्या पद्दती वयल्यान ह्या बांयक लाटबांय अशें नांव पडलें, आनी त्याच बरोबर ह्या बांये वयल्यान हांगासरल्या सरावंडींग जाग्याकूय लाटबांय अशेंच नामकरण जालें। ह्या लाटबांयचें उदक लोकांक मेळून पावचें आनी लोकांची तान भागची देखून ह्या बांयचो जो सरावंडींग जागो आशिल्लो, म्हणजे जमनीचो जाचे कडेन अधिकार आशिल्ले ते महेश वेंकटेश वारीक ह्या मनशान हो जाग्याचो अधिकार जो आसा तो WRD डिपार्टमेंटा कडेन दिलो, आनी ताचे थ्रू हें मागीर ब्युटिफिकेशन जालें। पूण ह्या लाटबांयचो उपयोग आजून सद्याक तर कांयच जालो ना। खंयच्याच नवोदीत लोकांक म्हणटा ते ह्या लाटबांयचें उदक पावलेंच ना। निदान हे महेश वारीक जो मनीस जमनीचो मालक आसा त्या मालकाकूय मेळ्ळें ना। आनी दुसरी गजाल म्हळ्यार ह्या बांयक देंवन जी हांगासरली सरावंडींग जनावरां उदक पितालीं, तांचेर सुद्दां आतां दुश्काळ आयला। जेन्ना हे लाटबांयचें काम जालें, त्या वेळाचेर काणकोणचे आमदार आनी गोंय राज्याचे उपसभापती हे इजिदोर फेर्नांडीस आशिल्ले। पूण दुर्दैवशें हें जेन्ना पूर्ण काम जालें, तेज्या उपरांत काणकोणचे आमदार आनीक गोंय राज्याचे सभापती रमेश तवडकर जालो, आनीक रमेश तवडकराच्या हस्तेक हाजें उद्घाटन जालें। ह्या वेळाचेर WRDचो मिनिस्टर आयलो। पूण दुर्दैवशें की कांय लोकांनी हांगासर जो उद्घाटनाचो बोर्ड लायिल्लो तो बोर्डूच काडून उडयलो। कारण हाजे फाटल्यान अशें आसूं शकता की पयलींचो आमदार आनीक उपसभापती आशिल्लो इजिदोर फेर्नांडीस हाणें काम केलें, आनी आतांचे आमदार आनी सभापतीन रमेश तवडकर हाणें उद्घाटन केलें, म्हणजे एखाद्या काळांत हें काम जालें आनी दुसऱ्याच्या काळांत उद्घाटन जालें म्हणून हांगासर बोर्ड काडून उडोवपाचें नव्या तरेचें राजकारण मातशें बऱ्या तरेन आतां रंगो लागला। कांयच फायदो ना आमकां, कांय कोणा उदक दिवंक ना तेणी। तुमी केन्ना हाडपा बी वयता तेतूंतलें उदक? ना वज्जन आमी केन्ना हाडूं स न्हय। आनी कोणा वयला बीन उदक हांगसर? ना आमच्यान कोणीच उदक व्हरूंक ना आनी कोणा दिवंकय ना उदक। म्हणजे बांदून कांय फायदो ना काय? बांदून कांयच फायदो ना, आसा एक तळे म्हणपा तितलेंच, बांदून तेचो फायदो कांयच ना, फक्त एक तळे आसा वा काणकोण भितर एरिया। गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आनी ओमकार देशप्रभू।